ओगच्चेनो आयज आमी शिकता ते म्हळ्यार जुवांची शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 1 वर्स 19 to 34. जुवांची शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 1 वर्स 19 to 34. म्हणटकीर हांगासर आमकां पयलो एक मनीस मेळटा, ताचें नांव जुआंव बातीस. कोण? जुआंव बातीस. जुआंव ओ जॉन म्हणल्यार सर्वेस्पर कुरपे बरीत. गॉड इज ग्रेशियस. जुआंव जॉन ज्या युहोना म्हणल्यार याहवे सर्वेस्पर ओ देव कुरपे बरीत, देवाची कृपा आसा. आनी नांवा वयल्यान सगळे आमी जल्मता देवाची कृपेनूच. ताका लागून भुरगीं देवाची देणे. एक मनीस देवाची देणे. आनी हांगासर मेळटा तो जुआंव बातीस. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 6. जुआंव बातीसाची खबर सुरू जाता जॉन चॅप्टर 1 वर्स 6. एक मनीस दिश्टी पडलो, ताचें नांव देवान धाडलेलो एक मनीस दिश्टी पडलो, ताचें नांव जुआंव. आनी ताचें नांव जुआंव. जुआंव. आतां जुआंवचें कार्य कितें? जुआंवचें कार्य पयलें म्हळ्यार टू बी विटनेस ऑफ लायट. उजवाडाचो गोवाय तो. उजवाडाक गोवाय दितलो हो जुआंव. सजमल्यान जुआंवचें कार्य टू बी विटनेस ऑफ लायट म्हणल्यार जुआंवचें कार्य उजवाडाक गोवाय दिवप. चॅप्टर 1 वर्स 7 कितें म्हणटा? ताचे वरवीं सगल्यांनी बाबार दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. ताचें कार्य उजवाडा गोवाय दिवप. आनी हू इज दॅट लायट? देव. गॉड इज लायट. आनी जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. म्हणटरी जुआंवचें कार्य उजवाडाक गोवाय दिवप. जायते कडेन काळोख पडलो. संवसार कडेन काळोखान आहा. घरां आहात, समुदाय आहात. कितल्या मनशांची जिवीत कितें पडलेलें आहा? काळोख आसा. आनी ह्या काळोखान हांवें आनी तुवें गोवाय दिवंक जाय. गोवाय म्हजी न्हू, गोवाय तुजी न्हू, गोवाय कोणाची? उजवाडाची. उजवाडाची. आनी ह्या उजवाडाक आमी गोवाय दितले जाल्यार ही ओस ह्या मनशा कडल्यान सजमूंक जाय. ती म्हळ्यार ह्युमिलिटी, खालतीकाय. कितें गरजेची? खालतीकाय. आनी खालतीकाय आमकां मेळटा जॉन चॅप्टर 1 वर्स 8. कितें म्हणटा तो पळयात. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो. तो जाणा आपूण कोण तो. आपूण जाणा कोण तो. हांव उजवाड न्हू, हांव देव न्हू, हें तो जाणा. ताका लागून तो म्हणटा तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो. पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयल्लो. उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयल्लो हें जाणा जावंक जाय. सदां आमी देव कोण तो जाणा जावंक जाय आनी आमी कोण ती जाणा जावंक जाय. हांव नको हांव कोण तो आनीक देव कोण तो बी हांव नको म्हज्यान गोवायकी दिवपाक जायना. पयलें हांव कोण आनीक देव कोण. हे दोन्ही वस्तू आमचे सगळें आसूंक जाय.
आतां मनीस मनीस ताका सुरवात आसा आनी ताका शेवट आहा. देवाक सुरवात आनी शेवट ना. ना. देव सदां आसलो, सदां आसतलो, सदांच आहा, सदांच आसलो आनी सदां काल आसतलो. ताका लागून हेंय बी जाणा जेजू उजवाड आनी तो सदां आसलो. ते आमकां मेळटा जॉन चॅप्टर 1 वर्स 15. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुआवान आड्डून म्हणलें, तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हजे आदीं आसलो देखून तो म्हजे वोन व्हड. अशी हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आतां बायोलॉजिकली पळोवपाक गेले जाल्यार मनीस कशें पळोवपाक गेल्यार कोण व्हडलो आनी कोण धाकटो? देव व्हडलो. आं बायोलॉजी बायोलॉजी म्हणजे मनीस कशें पळोवपाक गेल्यार कोण व्हडलो? जॉन जुवांव कितल्या म्हयन्यांनी? 6 म्हयन्यांक, ओ 7 ओ 9 ओ 6 वर्सांक? 6 म्हयन्यांक. आनी सदां आमी म्हणटाय इवन 6 वरां लेगून तर व्हडल्यार 6 मिनटां लेगून व्हडल्यार आमी सांगतले हांव तुज्यान आवडला. 6 सेकंडां लेगून तर व्हडली जाल्यार आमची मनशाची चिंतप कितें? तुज्यान हांव तुवें म्हाका कितें करपा जाय? आयकूं जाय हांव तुज्यान व्हडलो. बस थिंगा, बस थिंगा. पूण जुआंव बातिस्ट 6 म्हयन्यांनी व्हडलो. तूं रेसन जुआंव बातिस्ट जाणा जेजू कोण तो? प्री एक्झिस्टंट म्हणटा आमी जेजू पयलीं सान आसलो हें जाणात आमी. आयज जुआंव बातिस्ता कडल्यान कृपा आनीक सोत येवना. सगळे आमी न्हू जायते फावटी आमी सांतांक उलो मारता, नो प्रॉब्लम. मारेक उलो मारता, मारूंक जाय, मारेक उलो मारूंक जाय. पूण कृपा काकलू देणी तेंकोडे दित ना. हें आमी सांतांची भक्ती करता, सायबीण मांयची भक्ती करता, पूण ही सगळी देणी दिवपी कोण? देव. सोज म्हणल्यार पूण थोडी अशीं बी रॉंग वयतात. ती म्हणटा सायबीण जाल्यार पुरो, जेजू नाका. व्हडली चूक, व्हडली चूक. थोडी अशी म्हणटात फादर सायबीण व्हडली तेका आवय ती, जेजू धाकटो, पूत तो. कितलें सोत आनी कितलें फोट? तुमचे भाई कितलें सोत दिसता? केनत कितलें सोत? सायबीण आवय आनी जेजू पूत. व्हडली कोण? सायबीण. सायबीण जाल्यार पुरो. भुरगीं कितें जाय? हे मनशाचे मनशा भशेन. पूण देवीक हेतून तशें न्हय. सायबीणच्या तो ओरंबाक सान तो आसलो कोण? जेजू. वी कॅनॉट कंपेर जीजस एंड मॅरी. वी कॅनॉट कंपेर. सायबीण माय एक तुजे भशेन ना म्हजे भशेन एक वस्कोत मनीस. मनीस. जेजू देव. म्हणटरी सगळी कृपा आनी देणी कोणा कडल्यान येतात? सायबीण कडल्यान न्हय, सांतां कडल्यान न्हय. कोणा खंयच्यान? देवा कडल्यान. उडगासुरात. मागीर समज देखीक आमी एकसा कोणाय गेल्ले, एक आमचो बरो फ्रेंड, आमी वेता आसतना ताका एक गिफ्ट व्हेलो. गिफ्ट सगळ्यान व्हेल्लो, सगळे येतले ना. कोणे एकट्यान ताका दिलो आनी ताका बाबडे दिसलें ताणें तो गिफ्ट कितें केलो म्हणून हाडला म्हूण. ते गिफ्ट घेतले कोणा थँक्यू म्हणलें, दिला ताका म्हणलें. आनी ताणें रोखडेंच म्हणलें आरे हांवें हाडूना रे तो. सगळें हाडलो.
पूण जायते पावटी कोडे देव देणी आज बेड्या कोडे सांता भक्तां कोडे आंकवार मारे कोडे कोणा कोडे कित कोन्न दिता दिन धाडटा पूण देण्याची सगळी देणी दिवपी कोण देव पूण मनशाक कृपा आनी सत हें सगळें मेळटा देवा कडल्यान जॉन चॅप्टर 1 वर्स 16 आनी 17 वाचत आनी ताचे बोरतेंतले आमी सगल्यांनी घेतलां देण्या फाटल्यान देणे देण्या फाटल्यान देणी इतली कृपा कोणा कडल्यान देवा कडल्यान मागीर कित्याक समूर्त देवान मोइजेसा वरवीं दिल्ली मायेमोग आनी विस्वाशीपण जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यांत मायेमोग आनी विस्वाशीपण जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान हें चड गरजेचें दुसरें जुआं बातीस जायते फावटी कन्फ्यूज जाता आमी जायते फावटी कन्फ्यूज जाता पूण केन्नाच रावना काय कन्फ्युजनाक केन्ना जिवितान कन्फ्युजन जातात केन्ना वाट कन्फ्यूज जाता केन्ना थोडे प्रश्न येतात काल कोणें म्हाका एक विडियो धाडलो एका पुलीस कॉन्स्टेबल हेणें सुसायड केल्या हांव नकळो तुमी आयकला जाल्यार पुलिसांनी सुसायड केली आनी निमणो विडियो ताणें कित्याक लागून सुसायड केली हें बरयलां हें सांगलां डायरेक्टली सांगलां बट फॉर मी ताणें निमणें बरोवन हांकां म्हणलां आपणा म्हाजी जस्टीस दियात हांव नकळो मेल्ल्या मनशाक आनी जस्टीस कितें उरल्यात ते जस्टीस चोवपाक ते पुलिसान कितें आसूंक जाय आसलें रावपाक जाय आसलें आय फील दॅट म्हाका दिसता हांव मेलो उपरांत म्हजो संवसार व्हडले जस्टिसान हें केलें आनी बट हांगासर आय फील दॅट तो पुलीस पळय आहा तो कन्फ्युजनाक सांपडलो कन्फ्युजन आनी जेन्ना आमी कन्फ्युजन सांपडटा तेन्ना ताका लागून सांगता हांव दिसा एक तरी नवो फ्रेंड आसूं जावो एक तरी नवो फ्रेंड आसूं जावो ना दिसाक एकटे तरी मनशाक कितें करूंक जायो फोन करूंक जावो आमी ताका कोत्ताय उलोवपाक स्टार्ट केल्लें सांजे 6 सकाळीं 6 जालीं उलोवन काबार जायना आनी कितें उलयलें कोणाक खबर ना उलयतल्या खबर ना आनीक दिस अ मॅडनेस एंड डिसीज हें एक दुयेंस हाचे कडेन आनी ते फ्री न्हू ते आदीं म्हूण कितें वयताले पयशे वयताले फ्री म्हणून उलयत राव हें पिशेपण आनी दुयेंस हाडलें आदीं 1 रुपया गेलो आवयस 1 रुपया गेलो 1 मिनटीक 1 रुपया गेलो 10 मिनटां 10 मिनट गेले आनी भायले कॉल जाले आनी भिरांत येताली पूण आयज I do not know. This world is making us more confused. I feel so. And we are confused. तेतून ये कितें भशेन Jewish अधिकारी जुदेव अधिकारी याज्ञिक लिवायट हे सगळे कन्फ्यूज जाले कन्फ्यूज कोणा विशीं जेजू विशीं केन्ना केन्ना जिविता विशीं कन्फ्यूज जाता केन्ना केन्ना वाटी कन्फ्यूज जाता तेन्ना कोणाक तरी विचारूंक जाय आनी जातालें कोणाचें न्हू तर तुका जर कन्फ्युजन वाडलां जाल्यार न्हू बेस्ट थिंग गो एंड आस्क दॅट पर्सन ये जुदेव अधिकारी जुआं बातिसा विशीं कन्फ्युजन जालें कोणा विशीं जुआं बातिसा विशीं आनी ताणें बरी वस्त केली ती विचारलें सदां विचार कोणा विशीं तुज्या मनांत तर दुबाव आहा कन्फ्युजन आहा ते डायरेक्ट फर्स्ट बेस्ट थिंग आस्क दॅट पर्सन इज वेरी बेस्ट आय विल से बेस्ट समजलें न्हू समज ह्या विशीं तुका कन्फ्युजन जालें वचने कोणा विचार ह्याक विचार ह्याक तर विचारपा तितली गार्स नाल्यार एटलीस्ट बिया तर विचार
पूण सीआक विचारूं वचनाका डीआक आनी झेडाक तुमी झेडाक विचारूं वयतात इट वील टू फार आं तुका एया विशींचें कन्फ्युजन जालें बेस्ट थिंग गो एन आस्क हूम एया विचार या कडेन विचारपा तुका तर बरें गार्ड्स ना जाल्यार लागीं कोण आहा बी तरी विचार पूण आमकां थिंगा लागून आमी मागीर झाडां विचारूं वयता आनी झेड कितें सांगतालो कोण खबर म्हणटरी हे सगळे अधिकारी कन्फ्यूज जाले कोणा विशीं जेजू विशीं आनी जुआंव बातिस्ता विशीं आनी ताणें कितले खोटे जावं ते आय एप्रिशिएट डेम ताणें विचारलें हेल्प घेतलो त्या पुलिसाची खबर सांग कोणाचो तरी हेल्प घे जिवितान प्रश्न आयला वादळ आयला मोड आयला कोणाचो तरी हेल्प घे आनी वच फुडें हाणें हेल्प घेतलो लिवायट हेंचे कडल्यान चॅप्टर 1 वर्स 19 to 21 रीड करुया जुवांवाची गोवायकी ही तूं कोण काय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी यादनिकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्यातावन पाठयले तेन्ना ताणें उक्तेपणी सांगलें हांव क्रिस्त न्हय आनी तांणी ताका म्हणलें कितें तर तूं एलिजा ताणें तांकां म्हणलें हांव एलिजाय न्हय तूं आमी रावता तो प्रवादी बी आनी ताणें म्हणलें ना ओके तेणें जायते प्रश्न जाल्ले तेणें सगळें ना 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 म्हणत गेलो सोज म्हणलें तुमी हांव हो न्हू हांव तो न्हू हांव तो न्हू आनी सुद्दां न्हू आमकां आतां वयर चडूंक जाय जाल्यार आमी ल्हान जावपाक जाय वयर चडपा जाल्यार आमी कितें जावपाक जाय ल्हान जावपाक जाय आमकां तो भाग्यून जावपाक जाय जाल्यार न्हू आमी सदांच पातकी मोळकून घेवंक जाय हांव एक पातकी भोगशिल्लो पातकी आनी एक मनीस तो अशें म्हणटा तिचें नांव सेंट तो सदां म्हणटालो खंय कोण कुमसाय तांकां आरे बाबा भिनाका तुज्याहून चड पातकां हांवें केल्यांत म्हजितलो व्हडलो पातकी आनी संवसारान कोण ना सगळ्यांच्या व्हडलो आनी व्हडल्यांतलो व्हडलो पातकी कोण हांव सगळ्यां व्हडल्यांतलो व्हडलो आनी इतलो म्हज्यान व्हडलो पातकी कोण ना तुमी तेजी पातकां विचारूंक जाल्यार पातकां कांय नात सद्वाला कितें सांगलें तें हो मनीस हो यादनीक सदां म्हणटालो म्हज्यान व्हडलो कॅनल म्हज्यान व्हडलो पातकी कोण ना पूण तेका जर पातकां विचारूंक गेले जाल्यार पातकां विचारूंक गेल्यार पातकां ना म्हणटकीर हांगासर तो आपूण कोण तो मानून घेता आमी पातकी आनी ते सांगतात तो कोण प्रवादी हां तेजे म्हणत हांव तो प्रवादी ना हांव तो मेसेस हांव नको तुमी केन्ना आयकलां जाल्यार जेजू मेलो जेजू जिवोवन जाला आनी जेजू नव्यान हे आमचो भावाताचो गूड पवित्र सभेच्या इतिहासान सुमार 24 जाण येयले आनी ताणें सांगलें हांव जेजू नव्यान आयला हांव जेजू नव्यान आनी लाखांनी लोक तांचे फाटल्यान गेलो लाखांनी लोक जायत पडे आमी फोडटा म्हणून हांगा जुआंव बातिस्ताच्यान म्हणून येताले हांव कोण तो पूण ताणें म्हणलें ना इवन तूं एक प्रवादी आनी ताणें म्हणलें ना तूं इलिजा ताणें म्हणलें ना तूं सरवंडार वय हांव सरवंडार म्हणटा तेजें 2 दीस फुलोवन छाती फुलोवन येताली आनी 2 पयशे आनी नांव जोडूं येतालें पूण तेणें ना आमी विटनेस येता आसतना आमी कोण तें एकदम गरजेचें
हांव कोण तो. हांव सगळें जाणा ना, हांव थोडें जाणा, इतलें हांव जाणा. हांव कांय नको, तूं कितें उलयता, हांव इतलें जाणा, उरलो हांव नको. ते ट्रस्टवर्दी म्हणटी एकदम गरजेची. आनी तो सांगता, ताका विचारलें तूं कोण, आनी ताणें सांगलें हांव एक आवाज, वॉयस. वॉयस म्हणून मनीस आसता, आसूं येता, आवाज म्हणून. आवाज म्हणजे कोणाक कडेन पेट नेम घालूं येता, वॉयस म्हूण, वो आवाज म्हणून. कितें थोड्यांक गोदनाल, कोणाक सोंशे, कोणाक बांगडे, कोणाक कांसो, अशें नागयले. कोणाक एकट्याक आवाज म्हणून एक कोणाक घालूं येता, कोणें. पूण हांगासर तो म्हणटा आय एम जस्ट अ वॉयस. हांव एक कितें ताळो, हांव एक आवाज. चॅप्टर 1 verse 23. जुआवान म्हणलें, इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरलां, सर्वेस्पराची वाट नीट करात. असो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. एक ताळो हांव. एक ताळो, ताका नांव ना, गांव ना, कांय ना. एक ताळो कोणाचो? देवाचो. आयज आमचे जिवीत कितें, आमी ताळे देवाचे, वो आमचेच. वो ताळो, आवाज देवाचो, वो मोजस, वो देवसराचो, वो संवसाराचो. अशें आमच्यांनी एकामेकाक आमचे भितर विचार येता. तशेंच ह्या मनशा कडल्यान आनी एक गोश्ट हांवें सांगलें देखीक न्हू, सो हांबल, कितलो खालतो तो, इतलो खालतो जेजूचो गोवाय जावपाक, इतलो खालतो. तो म्हणटा ताच्या वाणाचे वाद येवं लेकून सोडूंक म्हाका पुरतो न्हय. 1:27. तो म्हजे उपरांत येतलो आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. वाणाच्यो वादी सोडूंक म्हाका फावना. वाणाची वादी म्हणल्यार नेश आतां आमी जोती घालता ते भाशेन जोती गायना आसले. शूज बी आमचे भाशेन न्हय. तांची हांव ट्राय करतालो एक फावटी. म्हाका कोण सांगलें एक झाड आहा, त्या झाडा पासून न्हू सँडल तयार करतात, ती झाडाची कातीची. आनी कोण सांगलो म्हाका फाल्यां तुका हांव धाडटा म्हूण. कोण तो थंयच्यान कोत्ताय तेंगे, आय वॉन्ट टू सी दॅट सँडल. जाय ती ट्राय केली हांवें, तिसो सँडल खंय मेळटा जाल्यार पळोवपाक. पूण फकत मुवी न्हू पयल्यान, खंय मेळ्ळो ना. ती सँडल कितें करतात, ती इंची कडेन सँडल, ताका दोरी बांदताय वयरच्यान. आनीक त्यो मागीर ते व्हडले व्हडले मनीस ते दोरी घालन सँडल घालन येताय. आनी तांची परंपरा प्रमाणे थिंगा मनीस रावपा जाय भायर. कितें सोडपाकू, त्या आख्खी दोरी सोडपाक. मनीस उबो रावतालो, बसतालो, आनी सवंटाक सकयल बसूंक जाय आनी ती दोरी कितें करपा जायो, सोडपा जाय. ती दोरी येता आसतना कोण जाणा खंयची शेण आनी लेण आनी गोबोर आनी माती कितें कितें लागून येयलें म्हणून. हें सगळें कोणाक लागलें, सोडटा ताका लागलें. मागीर हे सँडल सोडल्या उपरांत, हें सगळें सोडल्या उपरांत मागीर ताणें तेचे पांय धुवपाक जाय. पांय धुवपाक जाय. आनी हें काम, हें पण काम आहा न्हू, ते इतलो सारको लोवस्ट तेणें करपा जाय. जायते सवंड आहात घरांत, तांकां रँक आसता. आनी एक सावन एक हॉटेलान गेल्लो आनी ताका विचारलें वॉट इज द पोस्ट. आनी ताणें म्हणलें आय एम अ GM फ्रॉम आवटसायड गोवा. आनी केसो GM मागीर पळोवपाक गेल्यार आय एम GM ऑफ गार्डन. हांव गार्डनाचो मॅनेजर. कसलो? गार्डनाचो. आनी गार्डन मेंटेन करपाक आनीक 15 जाण आहाय. हो तेंगे 15 जाणां गेलो मॅनेजर. हो
पूण थिंग लेकून GM आहा हूंय गार्डनान, पूण हिंगा बाबड्यांक हेंकां कांय ना, कोणाक हेंकां तर लोवस्ट जॉब पळय आहा तो ते सोडपाचो आनी पांय धुवपाचो. म्हणून हो जुआं बातीस कितें म्हणटा, कितें म्हणलां ताणें, ताच्या वाणाच्यो वादी लेकून सोडूंक हांव पुरतो, तो लेकून जॉब म्हाका न्हय. सजमल्या जायत पड आमगे न्हू घर रोखडें चडटा. मातशें हांव कितें जाणा, हांव सगळें जाणा, मातशें कितें मुखार गेलो हेस हांव कोण म्हाका लागता न्ही कोण आहा आनी तूं मागीर थिंगा मेलो. पूण जुआं बातीस इतलो खालतो ती ताच्या वाणाच्यो वादयो लेकून सोडूंक म्हाका पुरतें न्हय. देखून तो जेजूक उदीक लागीं आहा. जी खालती पांय पड आसा ती तुका देवाशी व्हरता उडगासुराक. खालती काय तुका देवाशी व्हरता. गर्व पड आसा ते हुंचे वाटेन वा गर्व पड आहा ते तुका सोकलाक उडयताच आनी उडयताच आनी उडयताच आनी निमणें लेकून तुवें तर तेतून उरलो न्हू लास्टाक तुका एमकोणा शेवटिता. आयज सकाळीं सांगलां हांवें 99% देवान म्हजे खातीर स्वर्गार वचपाची तयारी केल्या. कितली? 99% देवान हांव स्वर्गार वचचो म्हूण तयारी केल्या. 99 ओ 99 हांगा करुया चल. 99.99% देवान हांव स्वर्गार वचपाची तयारी केल्या. पूण तें वाहन कितें उरलां आनी तें मुको सोडलां. तें वाहन पड आहा तें कोणें मुको सोडलां. आनी तें वाहन पर्सेंट म्हणटा तें हें आहा तें तर हांवें वय म्हणलें ना जाल्यार हांव हेमकोणा वयतलो. स्वर्गार 100 पावलां जाल्यार 99 पावलां देवान मारल्यांत. पूण एक पावल मुको दवरलां. हें फ्रिडम तुका. हें कितें? फ्रिडम तुका. स्वर्गार वचूंक नाजाल्यार हेमकोणान वचूंक. दीस इज अ फ्रिडम. पूण ते ल्हानविकाय पळय आहा ती देवाची पावयता. गर्व पळय आहा जायते भाशेन येता गर्व. गर्व जायते भाशेचे आहा आनी जायते वाटांनी येता. एक आनी दोनूच न्हय ताचे वाट 100. तुजो जेजूक लागीं रावलो आनी हो मनीस म्हणटे भाशेन ताच्या वाणाच्यो वादयो लेकून सोडूंक म्हाका फावना. आय एम द लोवस्ट अँड लोवस्ट सर्वंट देखून जावपाक ते घरान वचपाक हांव पुरतो न्हय. पूण हांगासर ताचें आख्खें जिवीत पळय आहा, जिवीत पळय आहा ते जेजू भोंवतणी आहा. सोज म्हणल्यार तुमी आख्खें जिवीत कोणा भोंवतणी आहा? जेजू गवाय दिवचे भोंवतणी आसा. म्हणून इस्रायल पोरसा एक कन्फ्यूज पोरसा. कन्फ्यूज तेंक सांगलें जायत आमगेली बी आहाय. तितू वर्सां तो धर्म जियेल्यात तेजी कांय वळख घेतलो ना. कोण तो कितें सांगलें तें गेलें खंयच्यानी. कन्फ्यूज म्हणटरी बोगोर तो इस्रायल पोरजीक जेजू विशीं वळख दिता आनी ताचे विशीं शिकोवन दिता. चॅप्टर 1 वर्स 31 and 33 कितें म्हणटात पळयात. हांवूच ताका वळखो नासलो. हांवूच ताका कितें जायनासलो? वळखो नासलो. म्हाका खबर नासली जेजू कोण तो. एक्चुअली सोयरे ते लागशिल्ले सोयरे. पूण तोच म्हणटा म्हाका ताची वळख ना. मागीर पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवचे खातीर हांव उदकान स्नान दीत आयलां आनी जुआवान अशी गोवायकी दिली. पारव्या सारको स्वर्गार तावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो. 33 हांवूच ताका वळखो नासलो. पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हणलें
जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी तारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जायते पावटी आमी कन्फ्यूज जाता. कालच कोण म्हाका फोन केलो, फादर ते चेड्या कडेन हांव काजार जावं? आगो बाय, ते चेड्या कडेन काजार जावं वो ते चेडवा कडेन काजार जावं, हांव कितें सांगू? ना रे फादर, मातशें सांग न्हू. आगो बाय, हांव कितें सांगू? पोतू फादर मातशें सांग न्हू. हांवें म्हणलें ते चेड्या कडेन आनी चेडवा कडेन कोण चेडवा आनी कोण चेडो. हांवें म्हळें तूं एक काम कर, जाता जाल्यार मातशें थोडें मागण्यांक वेट सार, मागण्यांक वेट सार आनी मागीर देवा इंचार. देवा हे चेड्या हांव वगना, देवा हांव मगे फ्युचर हांव बी नोको, पूण हांव तुजे पात येता. दीस कॉल्ड डिसर्नमेंट. देवाचो ताळो तूं कितें करता? आयकता. फादर चेड बरो दिसता, वय गो बाय, सगळें बरें दिसताय. फादर ते चेडूं न्हू सारकें एंजल एंजल. ते सन चेड ना फादर. आनी देवा न्हू ते म्हज्या हातीर एंजल आसला. वय देवा बोगोस म्हणे, सगळीं चेडवां हाय ते मनशी चेडवां आनी हे बाडे एकटे एंजल. देवा ओ एंजलू. ते मागीर आमी कोंकणी मागीर काजो जाल मागीर कितें म्हणटाय, रूप तुजें आंजाचें कौतुक तुजें कसलें देवचाचें. बट बेटर लिसन द वॉयस ऑफ गॉड. देवाचें आयक, देवा कडेन उलोय आनी देवाक विचार हे थोडे प्रश्न. तूं वळखो नासलो, तूं नोको आसलो, ताका लागून हे थोडे प्रश्न देवा कडेन उलोय. आनी एक मनशा कडल्यान आनी एक बरी वस्त मेळ्ळा, ती पवित्र आत्मा आयलो ते पळयतलो म्हणटा ताणें देवाचो हात तूं पळय, जिवितान पळय, प्रश्नान पळय, देवाचो हात पळय. आनी हो जुवां बडे आहा न्हू, ताची एक व्हडली हें म्हणल्यार तो सदां दाखोवपी, कितें करपी? दाखोवपी. ताणें जेजूक बोट दाखयलें आनी ती सायडीन वचूंक सांगलें आनी आपुणूय गेलो. 29 verse 1, chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा जुवावान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात, हो देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. Very, very important. This is a lamb who take away the sins of the world. हो मेंढरो केनट, हो कितें? मेंढरो. दोन दिसाक आयकता आमी केन्ना? मिसान. ओ देवाचो मेंढरो, संवसाराची पाप काडटा तो. आतां पाप काडटा तो मेंढरो म्हणल्यार सगळीं पातकां धुयता तो. पातकां कितें करतात? धुयतात. सगळें वायट आहा तें नपयत करता. धुवपाक एक्चुअली आमी धुवपाक उदक उजार करता, वयवो ना. पूण थिंगा पातकां धुवपाक रगत उजार करताले. कितें उजार करताले? रगत. चॅप्टर 3 verse 36 पळयात. 3:36. पुताचेर बावाड दवरतात, ताचे सोवें सासणीक जिवीत आसा. पुताक कालती जावंक कबूल नात, ती जिवीत भोगूंक पावची नात, पूण देवाचो क्रोध तांच्या माथ्यार आसा. हो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो, पातकां भोगशिता तो, सगळ्यां नितळ करता तो. ओके, मातशें मुखार या. जुवांची पयली चीट चॅप्टर 3 verse 5
and aid. हो मेंढरो कितें कोत्ता तो पळयात. जुवांची पयलीची चॅप्टर 3 verse 5 and 8. तो रामची पातकां काडून उडोवंक तो आयलो आनी ताका कसलेंच पातक ना म्हूण तुमी जाणत. आमची पातकां काडून उडोवंक तो मेंढरो आयलो आनी ताका पातोक ना. ताका पातोक ना. कसलेंच पातोक ना म्हूण तुमी जाणात. verse 8. जी कोण पातक करतात ती देवचाराची. जी कोण पातक करता ती कोणाची? देवचाराची. आनीक कारण देवचार अरुंबाक तावन पातकी. देवचाराच्या कर्तुबाचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो. समजले तुमी? जुवांची पयलीची 3रो आवेसूर ओडी 5 आनीक 8. सजमल्या देवा उतर सजमता वयता गेला. मुखार या. बुक ऑफ रेवल्यूशन चॅप्टर 7 verse 17. 7 verse 17. प्रकाशीचे पुस्तक 7वो आवेसूर ओडी 17. कित्याक सिवनाच्या मेजार आसा तो मेंढरो तांचो गवडी जातलो आनी तो तांकां जिव्या उदकाच्या झरीशी पावयतलो आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं सगळीं दुखां पुसून काडटलो. verse 14. हांवें असो जबाब दिलो, तूंच सांग म्हाका दुनिया. ताणें म्हाका सांगलें, निश्ठूर दुमाळ्यांतलो सोलामोती पावलो तो लोक हो. तांणी आपली वस्त्रां मेंढराच्या रोगतान धुल्यांत आनी धवी केल्यांत. ओके. सजमल्या कितें म्हणलां तें मेवला. मॅथ्यू चॅप्टर 3 verse 12. मॅथ्यू चॅप्टर 3 verse 12. मातशें बरयात. मॅथ्यू चॅप्टर 12 verse 12. Luke chapter 7, Luke chapter 3, Matthew chapter 3 verse 12, Luke chapter 3 verse 7 to 9. ही मातशें बरयात. म्हणटरी रोगता वरवीं आमची पातकां धुवन काडटा तो मेंढरो. सजमल्यात. म्हणटरी आदले खोरान पातकाचे बोगसणे मेळचे खातीर 2 मेंढरे मारताले. कितले मेंढरे? 2. एक मेंढऱ्याचेर सगळीं पातकां घालताले. सगळ्यांकी पातकां आनी ते मेंढऱ्याक सोडटाले. आनी तो मेंढरो भाट सगळीं पातकां घेवन तो वयतालो रानान. खंयच्या वचून मोत्तालो. दुसरो मेंढरो मारताले आनी ताचें रगत सगळे पोरजीचेर शिंपडायताले. आनी हे भाशेन तांकां पातकांतली सुटका मेळटाली आदले कोरान. पूण नवे कोरान कुश्टां वरवीं जेजूच्या रोगतान आयज आमी मेंढरे मारपाची गरज ना. कोंबे बोकडे गायो बैल मारपाची गरज ना. जेजूच्या रोगतान ताणें आमची सगळीं पातकां धुवन काडली. आतां मुखार जेजू हो मेंढरो कश्टवतलो देवाचो सर्वंट. हे पळयात. जॉन चॅप्टर 12 verse 38. Suffering servant of God. John chapter 12 verse 38. 12:38. इजायस प्रवाद्यान सांगून दवरलेलें तें घडोवन येवचे खातीर हें अशें जालें. ताची उतरां हीं आसात. सर्वेस्परा आमी पोरगोटल्या ती खबर कोण सोतमांदीत आनी हे घडणींत सर्वेस्पराचो बोलिश्ट हात कोणाक तरी
दाखोळ जाता जाला जायत. आनी ही उतरां इसायास प्रवाद्याची बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 53 वर्स 1. verse 1. 53 verse 1. Book of Isaiah chapter 53 verse 1 उक्ती करात. आमी पोरगोटल्या ती खबर कोण सोतमानीत आनी हे गोडणींत सर्वेस्पराचो बोलिश्ट हात कोणाक तरी दाखोळ जाला जायत. Verse 12. Sorry, verse 2. ताचे मुखार एके रुपये सारको तो उपजलो सुके खोडे जमनींतले एका पाळा सारको ताका सोबिताय ना सुरोपाय ना आमचे दोळे ओडून व्हरपाक ताका कसली सुंदराय ना. ताका पिसुळ्ळो. ताका कितें केलो? पिसुळ्ळो. केन्ना कोंबयेची पांखां आसतना कोंबी बरी दिसता. हांव नकळो तुमी पयलीं जाल्यार कोंबयेची पांखां आसतना कोंबी बरी दिसता आनी ती कोंबयेची सगळीं पांखां काडल्या उपरांत ती कोंबी दिसना. सज म्हळ्यार जेजूक पिसुळ्ळो. ताका सुरपाय नासली. जेजूक मनशाच्या पातका खातीर पिसुळ्ळो. आनी ताका पिसुळ्ळो तेन्ना कित्याक लागून पिसुळ्ळो? सगळो भार मनशा कुडाच्या पातकाचो ताणें आपणाची घेतलो. 53 verse 12 वाचला आमी. देखून सुबे मजार हांव ताका मानाचो जागो दितलो आनी झुजान जोडटलो माल तो समेस्ता मदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपकुशीन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मुरलो एक पातकी कसो आपणाक लेकूंक दिलो. खरें म्हळ्यार समेस्त मनशाच्या पातकाचो भार तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्या पासत विनोदी करीत आसलो. हे आमी दर वर्सा एक पाटूर वाचता. केन्ना कोण सांगता? केन्ना ही उतरां कानार पडल्यात तुमच्या? केन्ना पडल्यात? वर्सा एक पाटूर पडटातूच. केन्ना? एश वेनसडे. आनी केन्ना? गूड फ्रायडे. वेरी गुड सिस्टर. गूड फ्रायडे. एश वेनसडे न्हू. पॅशन नरेशन म्हणटा तेका आमी कोड्या न्हू. ते सांतूस पासूस जेजूच्या कुशांचो आयतार ते एका आनी गूड फ्रायडे आमच्या पातकां खातीर ताका फाफशिलो. कोंबयेची सांगलें सगळीं पांखां काडल्या उपरांत ती कोंबी दिसना. जेजूक फाफशिलो. आमी जेजू पळयताय ते भाशेन जेजू न्हय. आमी बरो पेंट मारतली ना. तेका रुपूच नासलें. सजमल्यार कितें सांगता? फादर ती म्हाजी पेंट गेला हांव तो जेजू दिसना. आरे बाबा जेजू पेंट गेला. जेजू कूडच सगळी फाफसोलोली. हांव नको. तुमी पॅशन ऑफ क्रायस्ट केन्ना पळयला? पॅशन ऑफ क्रायस्ट तेणी ट्राय केल्या. ताणें ट्राय केल्या. हांव म्हणना तेंच म्हूण पूण ट्राय केल्या. आनी एक जायत जाणां द प्रेशस ब्लड म्हूण एक जेजूची थोडी इमाजीचोच फोटो दवरतात. सगळें रोगत व्हांवता आनी कांट्याचे. इट्स लायक केन्ना इमेजीन करात म्हज्या पातका खातीर ताका पिसुळ्ळो. ताचें रोगत म्हजें वचूंक जाय आसलें. आनी म्हजें जेन्ना एक जल्म पडटा म्हाका इल्लो कांटो लागला. हा हू हा हू हा हू.
आमगे एकटो कंपेनीन आहलो तेजे बरोबर फुटबॉल बी खेळोंक वचपा न्हू कितें जाणा तेगे पांय जर बॉलाकू मारलो मातशें दुखलें न्हू आवय गे पांय जायना आनी तो मागीर न्हू तेका सांगलें आरे कांय जालना तो मागीर न्हू कांय जालना तो मागीर सूत घेतालो आनी कितें पांय सुजोला मेजरमेंट काडटालो कितें घे न्हू सूत घेवन पांय कितें सुजोला तो काडटा आमकां एक धाकटो कांटो लागलो कितें जाता तें कळटा पूण जेजू रुपूच नासलें उडगासूर आनी जायते फावटी न्हू आमी चडशे आमगे इल्ले सगळे आय हॅव सगळे संवसारा कडेन हांव बिजी आहा तितलो बिजी कोण ना हिंगा पाड पडटा हांव काम करते भाशेन कोण काम करना मी आनी तुजें न्हू काम काबार जायना काबार जायना म्हजे जिवितान कोश आहा तितले आनी कोश कोणाचे जिवितान नात हे केन्ना दिसता जाणा केन्ना दिसता हांव म्हजी नदर मात तेन्ना आनी जायते लोक हांगासर कावन्सिलींग येता तेन्ना सांगता आगो बाये फादर देवान म्हजे जिवितान इतले कोश कित्याक आयले आगो बाये हांव नोक्को बाय तुका आन्सर दिवपाक पूण एक तुगे कोश उण जावपा जाल्यार एक काम कर तुज्याहून मातशें आनी कोणाक चड कोश आहाय न्हू तेंची नदर मार आनी तुजे कोश कितें जातले उणें जातले आनी जाय जाण सांगता फादर जालें रिसंटली एक भाव न्हू ताका पायल्सांचे प्रॉब्लेम आनी तो बोटीर आहा बाबडो बोटीर आहा आनी बोटीर मातशें रिस्क म्हळ्यार कितें तेका तर बरो ना म्हणलो पॅक करतले आनी घात धाडटले बरो ना म्हूण सांगलें कितें वखद दीत म्हणून बी सांगपाक जायना गेल्यार फकत 2 म्हयने 1 म्हयनो जाला आनी तेजे लागीं सोंसपाक जायना सोंसपाक कॅनॉट बेर जायना फादर हांव कितें करूं आनी म्हजें मना आयलें मागणें कोत्ता मना आयलें अरे बाबा हांव म्हूण कितें करूं तुजे खातीर तूं म्हणलें एक काम कर मातशें बायबल उक्ती कर आनी ती 12 वर्सां रगपाट जायले बायल पळय कुस्टोवली न्हू तिचे 10 पाटी तेंच वाच रीड 10 times and you think that I am that woman तूं हांगा दादलो खरो but the pain कळ्ळें न्हू दूख आहा ती पळोवपाक तूं 10 पाटी वाच and try to I am that woman who is suffering 12 years 12 वर्सां कुस्टोवपी बायल हांव आनी ताका सांगलें थोडें हांवें एक्सप्लेन केलें ताका कित्याक आमचे थोडे बायबल नोको तांकां मातशें डिफिकल्ट लागता ते वाचले आनी गेले फादर कांय ना तेका थोडें हें दिलें हांवें गिव सम मसाला टू हें करपाक आनी 10 पाटी वाच आनी टेक दीस मसाला कित्याक न्हू मीठ घायना जाल्यार तेका मागीर टेस्ट येना पण मातशें मसाला दिलो आनी तेका सांगलें रीड इट 10 times and put this masala and try to see it and then you taste आनी ताणें केलें भावार्थान केलें दादलो तो and he feel that the pain of that woman 12 years आयची सोसायटी नव्हती जुदेव सोसायटी पॅट्रिकल सोसायटी आनी मागीर न्हू 2 म्हयने खबर ना हेजी नाल्यार बोगोर कितें येताले कॉल येताले 2 म्हयने खबर ना आनी मागीर 2 म्हयने पोतूं गेले फादर हें न्हू तुवें दिलो तें वखद मातशें बऱ्या पडलें
हांवें तेका व्हडलें काय केलां देवान कितें करपाक देव जाणा हांव नको बट हांवें तेका इतलेंच केलें तें म्हणल्यार वेन वी आर फोकसींग ऑन युअर सफरींग इज मूव अँड मूव अँड मूव अँड मूव. तूं तर म्हणटा हांव वावर करता तूं आनी वावर कोण कोन्ना तूं आनी वावर करूंक सोदना. हांव आनी मातशें करूं जातालें. हांव शिकोते भाशेन आनी कोण शिकोता तूं आनी एश म्हणप म्हळ्यार कितें करप आनी शिकोवंक वचना. म्हज्या तूं हुशार कोण आहा आनी तुजे हुशारकायेची वाट कितें केली तुवें बंद केली. म्हणजे जेन्ना आमी जेजूची नदर मारता आसतना जेजूची नदर मार. तुज्या जिवितान आडकोळी आसात प्रश्न तुज्यान अदीक चड आडकोळी आसा ताची जिवितान नदर मार. म्हाकाय हांव पाद्री पूण कितें जाता जाणा हांव म्हजी नदर मारता तेन्ना हांव खालाच पडटाच हांव उडगासूर. थोड्या पाद्रींच्या जिवितान कितें प्रश्न आहात रे बाबा वयस आनी तांचें दूख आयकता आसतना तांचे प्रॉब्लेम आयकता तांचे अस्कोताय आसतना आरे बाबा म्हज्यान कितें आनी कश्ट बी आहात रे. जायत पाडे मिशनर बी हितून न्हू तांची आयकता आसतना अरे हें कितें रे हें कितें करपा वाड काय न्हू ते बाडे कितू कश्ट जाय थिंगा सी देयर लायफ. तेन्ना म्हजें दूख कितें जाता नाच जाता. तूं तुजी नदर मारलो तूं आनी तुज्यान जाप उस्कार लेगून घेवपाक जायना. उस्कार लेगून घेवपाक जायना कित्याक तुका तुवें सारकें आवय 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 काबार केलें तुका तुवें काबार करता देखून जेजूच्या कोश्टांची नदर मार. आमचे खातीर कोश्टवतलो हो मेंढरो सगळ्याचो पातकांचो भार ताणें घेतलो आनी इतल्यान काबार न्हू. फादर थोडी म्हणटाय फादर देवाचे दोळे लेगून फुटल्याय देवाचे दोळे फुटल्याय कित्याक गो बाय ना हांव कश्ट दी देवाचें चुपा जायना आनी म्हाका सुटका दिवपाक जायना. आगो बाय म्हणलें आमी कोश्टवता पूण जेजून इतले कश्ट जेजू तुजे खातीर मेलो गो बाय म्हजे खातीर मेलो म्हजे खातीर मेलो तुजे खातीर मेलो आनी तूं थोड्या कश्टांक लागून कित्याक इतलें पिरगोता. बाबा न्हू जेजू मेलो कोणा खातीर सगळ्यां खातीर. 19:14 पळयात जोहाचे शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 19 वर्स 14. हरी अप जॉन चॅप्टर 19 वर्स 14. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो. तो दीस पास्कांची तयारेचो दीस आसलो. मागीर सुमार दोनपार जाल्लो. दनपार जाल्लो येसांनी वत पळय येता साहेबा भोगूस एक म्हाका जाल्यार म्हाका दिसता एक अर्दी वर पुरो गोणेन कितें जावपाक दनपार येता तेन्ना नून म्हणटा आनी आमगे ती मुखार बी रावपाचें न्हू. हांव नको ते कित्याक आयलो ते टायल्सांचे न्हू वयर सावन हीट मारता आनी सकयल सावन कितें भाजता दिसता सारकें. टायल्स बी आहात थिंगा न्हू एटलिस्ट हेका झूम इन पण आहल्या तितले न्हू ते टायल्स आहा थिंग सारकी सकयले सावन तूं कायली गायल्या भशेन केदों काय भितर वचचें वो आनी खंयच्या वचचें दिसता. म्हणून देंपारचे खडार खडखडीत वत नून 6 hour मागीर पिलातान जुदेवाक म्हणलें हो पळयात तुमचो राजा. आतां वर्स 36 कमान 36 पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताचें एक पूण हाड मोडची नात. ताचें एक पसून हाड मोडचें ना. मागीर हें उतर खरें जावचे खातीर ह्यो वस्तू घडल्यो. आतां कितें कोत्ताले ते मेंढरो पळ मारता जो मेंढरो पळ मारता तेजे रगत सगळें काडटाले मांस सगळें खातालें पण हाडां मोडिनासले. हें आमकां मेळटा सुटकेचें पुस्तक एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 7.
सुटकेचे पुस्तक पास्कल लॅम्प पडे आहा तेजे पळया बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 12:7 ते राती इजिप्ताच्या देसांतल्यान हांव वेतालो आनी सगल्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलो मनशांक तशें मोनजातीक आनी सगल्या इजिप्ताच्या देवाक हांव खास लायतलो हांव तो सर्वेस्पर. कंटिन्यू मागीर 12:7 मागीर मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घराच्या दाराच्या दोनूय कवडांचेर आनी उंबरांचेर तें लावचें. हां सजमला कितें वाचना तें हांगासर ओके वर्स 13 तुमी रावता ते घराक दाखोवंक हें रगत जातलें खुणा आनी तें रगत दिसची पोट्टूस हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलो आनी तेन्ना हांव इजिप्ताक खास लायतलो आनी तेन्ना तुमकां कांय वायट जावचें ना. पूण त्या वेळार सुटका दिवपा खातीर हें रगत उजार कुत्तालें आनी आतां जेजूच्या रोगता वरवीं हे मेंढऱ्याच्या रोगता वरवीं सुटका. वर्स चॅप्टर 12:23 कित्याक इजिप्ताक मार दिवंक सर्वेस्पर देसांतल्यान वेतलो तेन्ना ज्या दाराच्या तोरणाचेर आनी दोनूय कवड्यांचेर रगत लायलोलें तो देखतलो तें दार तो सोडून वेतलो आनी प्राण काडप्यांक तुमचो प्राण काडूंक तुमच्या घरांनी भितर सरूंक दिवचो ना. सदमल्यान आनी हांगासर वो मेंढरो आनी वो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. हे दाखोवपी कोण तो जाणा जुआंव बातीस. हे दाखोवपी जुआंव बातीस. आयज हो मेंढरो आमकां आमच्या हातान हाडल्या भाशेन जुआंव बातिस्तान हें देवा उतर शिकता आसतना हो मेंढरो आमकां दाखयला. हो मेंढरो आमकां दाखयला. गुडी हो मेंढरो दर एका मिसान आमी शिवता जेजूच्या कुड्यार रगत कितलो भावात दवरता आनी कितली हे जेजूचे गोवाय जाता. आयज ही क्लास सोंपयता आसतना थोडो वेळ आमचेर नियाळ करुया.